Psalm chapter 5 verse 3. सर्वेस्पोरा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उचीर आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Jeremiah chapter 1 verse 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. Psalm chapter 139 verse 1. सरेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. Psalm chapter 69 verse 14. चिखलांतलो म्हाका निवार, ना तर हांव तांतूं रोमतलो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटय, गूंड उदकांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 69 verse 15. लारांनी म्हाका बुडोवंक दिनाका, गुंडायेन म्हाका गिळूंक दिनाका, पाताळान म्हजेर आपलें तोंड दंपूंक दिनाका. Psalm chapter 69 verse 16. म्हाका जाप दी सरेस्परा, कित्याक उदार तुजी दया. तुज्या व्हड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल. Psalm chapter 69 verse 17. तुज्या साकराक तुजें मुखामळ लिपयनाका. हांव आकांतांत आसा, वेगीच म्हाका जाप दी. Psalm chapter 69 verse 18. म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय. Exodus chapter 14 verse 21. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून दवरलो आनी सरेस्परान सगळी रात उदेंत एक वादळ दडले. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जाले. Exodus chapter 3 verse 7. आनी सरेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दगदितेल्या अधिकारांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. Exodus chapter 7 verse 6 and 7. मोयजेन आनी आरुणान सरेस्परान फर्मायिल्लें तें केलें. मोयजे फाराव्या कडेन उलोवंक वेतना ताची प्राय 80 वर्सां आनी आरोनाची प्राय 83 वर्सां. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब पोटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग, म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोते आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा.